अशें हा गोवाचो अशें तशें सारकें सांगपा लागलो. हांवें म्हणलें कांय ना सगळें करूं जाता म्हणलें पयशाक पयलीं दाखय पयशे कितें फील काय ना खूब बरें दिसता की हो वास्कोचो बस स्टँड हो आमी केन्नासून आमी अपेक्षेन आसा केन्ना जातलो आनी एट लास्ट म्हणटा तसो पयर ऑनरेबल सीएमान तो कॅबिनेटानूय एप्रूव केलो. बाकीचो सगळो प्रोसेस जाल्लो आसा, कॅबिनेटानूय एप्रूव जालो आनी आमचे गुड लक म्हणटा तशें आमचे ऑनरेबल भारताचे गृहमंत्री अमित भाई शाह 4 तारखेर गोंयान येतले. तांच्या हस्ते ताजे विज्युअल म्हणजे व्हर्च्युअली ताजे इनॉग्रेशन जातले. सो आमच्या खातीर एक बरी गोष्ट की आज सगळ्याच सायडीन आज वास्को खातीर एक बरे दीस आयले अशें हांव म्हणूंक शकता. हांव सगळ्यां कडेन मागता की हे सगळ्यो गोष्टी जाता आसतना तुमचोय सपोर्ट तितलोच आसचो. ह्यो सगळ्यो गोष्टी आमी लोकां खातीरच करता. आमी खंयचीच गोष्ट खंयच्या पर्सनल अजेंडा घेवन नाल्यार पर्सनल हाच्या खातीर कोण करना. तेन्ना कोणेच हाका हें करचें न्ही आनी जाता तितले सपोर्ट करून. आतां तुमी पळयलां की बायणाचें गार्डन 30 वर्सां जालीं बायणाचे लोक राविल्ले अपेक्षेन की केन्ना जातलें तें आतां 30 तारखेर फायनली जाता. आमी आतांच थंय इन्स्पेक्शन करून आयिल्ले आसा. सो हे सगळे प्रोजेक्ट जे आसा ते सुंदर जातले आनी हे वास्को खातीर जातले. हे वास्कोंचो एक सगळ्यांक दिसतालें कोण सगळ्या भुरग्यांक स्कुलांक सोडटा कोण ऑफिसाक वता तेन्ना तांकां फॅसिलिटी नाशिल्ली, बसपाची फॅसिलिटी नाशिल्ली, फॅन नाशिल्ले सारके, उदकाची फॅसिलिटी नाशिल्ली, टॉयलेटीची फॅसिलिटी नाशिल्ली. ह्यो सगळ्यो फॅसिलिटी त्या बस पोर्टा भितर येतल्यो. 4 तारखेर ताजे व्हर्च्युअली आमचो ऑनरेबल होम मिनिस्टर ताचें इनॉग्रेशन करतले आनी एक बरो प्रोजेक्ट वास्कोकारा खातीर म्हणजे लॉंग पेंडींग आनी बरो प्रोजेक्ट वीच वील चेंज द फेस ऑफ वास्को. हांव परत रिपीट करता की दीस प्रोजेक्ट इज गोईंग टू चेंज द फेस ऑफ एंड वाय वास्को शूड चेंज. आज आमी पळयता की कितलेशेच बिझनेसमॅन हांगा आसा तांकां खंय तरी बिझनेस ना जाल्लो आसा, ते डावन आसा. सगळे कडेन एक मंदी अशी हें जाल्ली आसा की तसो इन्फ्रास्ट्रक्चर वास्को भितर ना. आमी केन्नाय खरेदी पसून करपाक वताले आनी पणजे मडगांव खरेदी करपाक वता. वास्को आमी खरेदी करपाक वतना कितलेशेच शोरूम हांगा आयले, प्युमाचो आयलो, बेनेटन आयलो, आनी खंयचो आयलो, नायकी आयले. पूण तशें एटमॉस्फियर नाशिल्ल्या कारणान तांकां खंय तरी बिझनेसूय कमी जाला, बंद करचें पडलां. सो तो इन्फ्रास्ट्रक्चर टोटली रिवॅम्प जावपाक आनी तो रिवॅम्प जावपा खातीर हो बस स्टँडाचो प्रोजेक्ट इज मोस्ट इम्पॉर्टंट वीच वील रिवायव द होल इकॉनॉमी. हांव परत सांगपाक आसा की तो होल इकॉनॉमी रिवायव जातली आनी तातूंत भितर खंय तरी बायणा बिचाचे आनी थोडे आमी सपोज ताजेर भर दिली आनी थंय टुरिस्टीक कितें केलें जाल्यार म्हाका दिसता वास्को परतें खंय तरी जे सगळे डावन पडिल्ले आसा तांकां उत्साह येतलो अशें दिसता. बट आमकां सदांच दिसतालें की जे ओपन स्पेसीस आसा ते ओपन स्पेसीस आनी बरे जावपाक, ग्रिनरी आनी वाडपाक जाय आनी त्या खातीर जे ओपन स्पेसीस वास्को भितर आसा ते टोटली हांवें हें करपा खातीर रिडू करपा खातीर सगळ्या कडेन प्रपोजल घाल्ले. तुमकां खबर आसा की तें गार्डन आसा तें सुवर्ण बांदेकर करता आमचे इंडस्ट्रियलिस्ट आनी विच इज डन व्हेरी नायसली. हे गार्डन आमी आतां आज कन्सल्टंट आयला. वी आर डुईंग आमी हो टोटल कॉन्सेप्ट जो आसा ही सगळी स्ट्रक्चर्स ओल्ड जाल्या आनी हे तुमी पळयत जाल्यार केन्नाय कोलॅप्स जावंक शकता, ते कोलॅप्स जावंक शकता. सो आमी ताका सांगलां की तुमी टोटली रिड्यू करून ओपन स्पेसीस चड दवरा, ग्रिनरी आसा ती मेंटेन करा, खंयचीच झाडां कापू नाकात म्हणून. जी झाडां ओल्ड आसा जी कापपाची हू हॅव लिव्ड देयर ती कापात, पूण जी आमी साल्वार करूंक शकता तितलेय सगळीं झाडां मेंटेन करून एक बरो वॉकिंग ट्रॅक सायडींतल्यान, हांगा टॉयलेट फॅसिलिटीज भुरग्यांक खेळटा तांकां, अंगणवाडी आसली ती अंगणवाडी मेंटेन करपाची, एक ओपन स्पेस जंय भुरगे स्केटिंगूय करूंक शकता, जंय योगाय करूंक शकता, नाल्यार एक कार्यक्रम कितें आसलो जाल्यार तांकां अशें ओपन हें भोंवपाक मेळटा, सायकलींग करपाक मेळटा, तसो एक हें केला. हो आमी पळयतात की हो एक स्ट्रेच जो आसा सामकें धाकट्या भुरग्यां खातीर तो परतो नवो करप, ताका परती रेंव बिव परती घालून तो एक बरो करप आनी ग्रीनरी चड दवरप आनी ताका सांगलें ओपननेस मातशें दवर म्हणून. म्हणजे ही दोनूय आमची वास्कोची सामकी लंग्स म्हणटा तशी. सो ही दोनूय आमी करपाक हातान घेतात आनी आज तो कन्सल्टंट आयला. म्हाका खूब बरें दिसता की प्रत्येक जे प्रोजेक्ट आमी सांगतात ते ऑनरेबल मिनिस्टर म्हणजे विश्वजीत राणे सर जो सोडाचो चेअरमॅन आसा तोय करता आनी आमचो ऑनरेबल सीएम तोय बी आमकां प्रत्येक टायम आमकां हेल्प करता. म्हाका खूब सांगपाक बरें दिसता की बायणाचें गार्डन म्हणजे इतली वर्सां जालीं तें अशेंच पडीक आशिल्लें, थंय नाका आशिल्ल्यो गोश्टी खूब जाताल्यो ज्यो आमी पळयताले, कंप्लेन्स करून पसून कांय जायनाशिल्लें. ताच्या गार्डनाचें इनॉग्रेशन फावंडेशन लेईंग स्टोन ह्या येता त्या मंगळारा म्हणजे 30 तारखेर आमचो ऑनरेबल सीएम करता आनी हें म्हाका दिसता एक बायणाकारा खातीर एक व्हडलें गिफ्ट जातलें. म्हणजे नवरात्रीचे पसून
व्हडले गिफ्ट जातले आमच्या सरकारा कडल्यान की तेंय जाता. म्हणजे बायणां पॉवर हाऊस जालो, अशे वेगळे वेगळे उपक्रम सगळ्या कडेन आज वास्को भर चालू आसा. बायणां हो एक गार्डन, हो एक भाग आसा. आमी इवन चिकन एंड मटन स्टॉल जे थंय आसा ते पसून एक वायट अवस्थेन आसा, ताकाच रिनोवेट करपाचो आमचो प्रयत्न आसा. आनी अशें करून वास्को भितर म्हणजे सगळ्या हातूंत सगळ्या एज ग्रुप्सांक एक आपलो स्पेस मेळचो असो आमी पळयता. हालींच पळयलात की रोखडेंच आमचें आतां स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्साचें इनॉग्रेशन जातलें. तातूंत आमी युथांक हें केलां, हांगा आमी धाकट्या भुरग्यांक केला. तो पार्क जो आसा तो आमी जाणट्यां खातीर हें केला, सिनियर सिटीजन्सां खातीर. सो हो करता आसतना, प्लॅनिंग करता आसतना असो आमी विचार केला की सगळे वयोगटांतल्या लोकांक ताजें सगळ्यांक बेनिफीट मेळचें. सांजचें कोणाकूय भायर भोंवन दिसता, आनी कितें करप दिसता, सद्या तशे स्पेसीस नाशिल्ले. हे स्पेसीस आमी त्या दृश्टीन आमी करता. टायम लागता, मे बी आनी 4 म्हयने वतले. स्वतंत्र पथाचें काम आमी बाय दीस आमी पावसा खातीर रावल्या. पावस काबार जालो न्ही, आमी पयलीं हो कॉन्सेप्ट म्हणजे आमचे वॉचमॅन, म्युन्सिपालिटीचे वॉचमॅन्स आसा ते काडून एक सेक्युरिटी कडेन ते हँडओवर करप हें आमी म्युन्सिपालिटीक सांगलां. इवन त्या गार्डनान आमी सांगलां की खंयची सेक्युरिटी तुमी जी ठरयता, थोडे पयशे गेले जाता, बट खंयचे वस्त करता ती मेंटेन जावप खूब गरजेचें आसा. इवन मेंटेनन्स कॉन्ट्रॅक्ट आमी आउटसोर्स करपाक सोदता, कित्याक ह्यो सगळ्यो आमी करतात प्रोजेक्ट्स खूब उमेदीन करतात, पूण ते जातकूच मागीर मेंटेनन्स करप तितलेंच इम्पॉर्टंट. आज आमी जीएमसी पळयता, जीएमसी आमकां चकचकीत कित्याक दिसता, कित्याक ताचे मेंटेनन्स कॉन्ट्रॅक्ट आमी कोणाक तरी दिता. सो तें गार्डन, हें गार्डन, बायणाचें गार्डन, हे सगळ्यो ओपन स्पेसीस ज्यो आसा ताजे एक कॉन्सोलिडेटेड एक सेक्युरिटी कोणाकूय दिवन असल्यो तुमी सांगता तशें भुरग्यांक हें करचें न्ही. हांव पेरंट्साय कडेन रिक्वेस्ट करता की तुमी जाता तितले, म्हणजे हें भुरग्यां खातीर आसा, व्हडल्यां खातीर आमी स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स थंय करता, तांकां थंय खेळपा जाता. सो हे भुरग्यांच्या स्पेसा भितर त्या भुरग्यां हालीं येवचें न्ही, युथान येवचें न्ही, अशें म्हजें मागणें. तांकां खंय तरी बिजनसूय कमी जाला, बंद करचें पडलां. सो तो इन्फ्रास्ट्रक्चर टोटली रिवॅम्प जावपाक, आनी तो रिवॅम्प जावपा खातीर हो बस स्टँडाचो प्रोजेक्ट इज मोस्ट इम्पॉर्टंट, वीच वील रिवायव द होल इकॉनॉमी. हांव परत सांगपाक जाता की तो होल इकॉनॉमी रिवायव जातली. आनी तातूंत भितर खंय तरी बायणा बिचाचे आनी थोडे आमी सपोज ताजेर भर दिली आनी थंय टुरिस्टीक कितें केलें जाल्यार म्हाका दिसता वास्को परतें खंय तरी जे सगळे डावन पडिल्ले आसा तांकां उत्साह येतलो. जाजू बाबा, जेन्ना आमी पीपल बेनिफिशियल प्रोजेक्ट म्हणटा, आनी एक म्हणटा तुमचो व्हडलो प्रोजेक्ट म्हणटा फीश मार्केट, ताजे बद्दल तुमी इनोव्हेशनूय करपाचें आशिल्लें. आतां कितें तरी इश्यू जाला, खंय तरी लोक नेगेटीव इम्पॅक्ट दाखोवंक सोदतात. तुजें कितें म्हणणें आसा एज अ आमदार? ना पळय, लोक पॉलिटिकली आपल्यो गेम्स खेळटल्यो, ताजेर आमी चड, हांव तातूंत भितर हांव चड वचना. पॉलिटिकली कोण करता म्हणून इतले वर्सां वास्कोचे पाड पडिल्ले, पूण आमी ताजेर चड स्ट्रेस करना. बाबा आमी तांचे कडेन उलयले, तुमकां आनी कितें प्रॉब्लेम आसा. सो तांचे थोडे जेन्युइन प्रॉब्लेम्स आशिल्ले, म्हणजे जे आमी हें केल्ले ताजे पायप सकयल्यान वेवस्थीत वचप, उदक चड जावचें न्ही. वयर तांकां आमी एक ऑफीस बांदून दिता म्हणून म्युन्सिपालिटीन सांगिल्लें, तें अजून जावनाशिल्लें. सो ताजें काम फालच्यान स्टार्ट जाता. एक स्टोर रूम तांकां नुस्तें आपलें दवरपाक जाय आशिल्लो, तोय स्टोर रूम स्टार्ट जाता. आनी एवरीबडी इज पॉझिटीव, कांयच नेगेटीव कांयच ना. आमी जाता तितले बेगीन, म्हणजे हांव डेट अनावन्स कित्याक केला, लास्ट टायम डेट अनावन्स करतकूच ताणें तो MOU काडलो. फर्स्ट टायम आमी तांचे खातीर मार्केट नोटिफाय केला, वीच वॉज नॉट डन इन ऑल दीस. इतली वर्सां नुस्तेकारां नुस्तें विकता आनी तांचें मार्केट नोटिफायड नाशिल्लें, ही सगळ्यान दुर्दैवाची गोष्ट आशिल्ली. ते नोटिफाय जालें, म्हाका दिसता हाजेर गॅझेटाचेर आयलें अशें दिसता म्हाका, कित्याक ते थंयच्यान गेल्ले. सो आमी सगळे हे ट्रेडिशनल फिशरमॅन उरचे हाज्या खातीर, आनी ते आमच्या हातूंत सिस्टमान आसचे हाज्या खातीर प्रयत्न करतात. हे जे आतां सोडाचे ऑफिशियल्सूय आयल्या, तेय बी थंय वचून पळयतले. सो ह्यो 2-3 गोश्टी जाल्यो की मार्केट वील बी ओपन, आनी तो नोटिफायड आशिल्ल्या कारणान इट इज इन अ मोर बेटर पोझिशन. So after several decades, the market is finally notified and official market there. हय, आफ्टर सेव्हरल डिकेड्स, दॅट इज द मोस्ट इम्पॉर्टंट. म्हणजे फिशर वुमनांक पसून नाल्यार नुस्तेकार भाव भयणींक तांकां कळपाक जाय की वॉट इज द इम्पॉर्टन्स ऑफ मार्केट नोटिफाय करप. So तो ऑफिशियल ते ऑफिशियल जातले आनी तांकां आतां ऑफिशियली सगळें करपाक सवलत मेळटली. बरें मार्केट जातलें, बऱ्यो फॅसिलिटीज आसतल्यो आनी सगळें बरें जातलें. म्हाका पूर्ण विश्वास आसा, हाका ती बी सपोर्ट करतली, सगळीं सपोर्ट करतली आनी लोकूय सपोर्ट करतले.